सुक्का जाय राव चला मॅडम वेट वेट फाटल्यान पळयता आमच्या हे तयार लेक जेका लागून जे चिंबलचे आमचे जे विलेजस आसा ते आयज प्रोटेस्टाक बसला हंगर स्ट्रायकाक बसला ते रिजन सिंपल की हे तयार जे लेक आसा हे वाटोवपाक लागून आता तुम्ही पळयता आयज जानेवारी म्हयनो चालू आसा आनी चालू जाला आनी आयज पासून ह्या लेकान उदक आसा म्हटल्यार पावसान हेचे उदक कितल्या वयर आसतलें आनी हे उदकाचे जर आमी सामकें युटिलायझेशन केलें जाल्यार कितलो आमचो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकता कित्याक आतां फुडले जे वॉर आसा सगळे जाणा ते उदकाक लागूनच आसा सो तेन्ना असले नॅचरल रिसोर्सीस ज्या गांवा कडेन आसा ज्या राज्या कडेन आसा पळय ते राज्य म्हणटा ते स्ट्रॉंग आसतले पावरफूल आसतले बट आयज आमचो सरकार हो बीजेपी सरकार हो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे जे तेंचे मिनिस्टर्स आसा लिडर्स आसा आनी MLAs आसा तेंचे ते सगळे हे गोंय काबार करपाक उठलेले आहा हे तयार लेकार आमी आतां मुद्दाम येयल्ले आसा पळोवपाक आनी लोकांक दाखोवपाक की हे आयज जर फायट चल्ले ही चिमलाकारांची फायट चल्ली जाल्यार कोणाक लागून चल्ला कित्याक लागून ह्या तयार लेका वयल्यान लोक उदक व्हरोन आपले दोंगर लोकांनी हे केले उत्पन्न केले आपली शेतां केली आनी ह्या तयार लेकाचेर लोकांची डिपेंडन्सी आसा बट आयज हे अशें घडलेलें आसा की आमचे लेक काबार करून आमचे दोंगर काबार करून सगळे आयज डिस्ट्रॉय करपाचे विचार ह्या सरकारान केल्लो आमी पयलींच्यान सांगता की जेन्ना आमचे दोंगर आसा हे दोंगर फक्त आमी दोंगर म्हणून पळोवपाक जायना तर हे आमचे रिचार्ज पॉयंट आसा म्हणजे पावसाचे उदक जे पडटा हे दोंगर आपल्या पोटान घेता आनी अशें झऱ्याच्या निमतान ना जाल्यार अशें तळ्याच्या हितून रुपान हे भायर काडटा सो ते तितलेच हे दोंगर इम्पॉर्टंट जर दोंगर ना जाल्यार तळें ना सिंपल कॅल्क्युलेशन हितून व्हडलें एक्सप्लेन करपाची गरज ना पूण लोकांनी बाकीचे जे ग्रामस्थ आयज घरान आसा तेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा बाकीच्या सगळ्या लोकांनी हो फक्त होच प्रोजेक्ट हांगाच येता अशें न्हू अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट कितल्याशाच दोंगरांचेर गोंयान येयल्ले आसा सो तेका लागून आयज बांयो आमचे सुकलेले आसा आमची तळी सुकलेली आसा आमी जेन्ना हांगा मार्दोल बीन त्या वटेन वयताले जेन्ना तुमी जाणा पायनएपलाचे पीक इतले थंय घेताले स्पेशली कुंकळे ह्या गांवांत आयज थंय पळयत जाल्यार थंय बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रीज आयज थंय इंडस्ट्री जाल्ल्या कारणान सगळे बोरवेल मारून दवरला आनी बोरवेल मारल्या कारणान सगळें कितें जाला ग्रावंड वॉटर सगळें ते पंप करीत आसता पंप आउट करता तेका लागून कितें जाला आमच्या दोंगराचे जे पोट आसा पळय हें खाली जाला हें सुकें जाला आनी तेका लागून जें उदक मेळपाक जाय क्रॉपाक उत्पन्नाक तें मेळना सो हेचो सायड इफेक्ट भरपूर आसा ते एक पीक काबार जालें आख्ख्या गांवाचें लायव्हलीहूड काबार जालें आयज तशेंच हांगा चिंबलाच्या लोकांचे जे आयज कितलीशीच चिंबेलचे आमचे लोक आसा स्पेशली ST कम्युनिटीची जी हांगाल्यान उत्पन्न करता भाजयेचें उत्पन्न करता आनी कसलें उत्पन्न करता आनी ते बाजारात व्हरून विकता ते आमच्या गोंयकारां मेरेन पावयता सो हें खंय तरी नश्ट जावपाक जायना तेका लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमची जी फूल फॅमिली आसा ही ह्या प्रोटेस्टाक तेंको दिवपाक येयल्ली आसा हांव सगळ्यां कडेन मागता 4 तारीख एक महासभा आसा त्या महासभेक सगळ्यांनी हजर रावचे तेजे ऑफिशियल अनाउन्समेंट आहा ते तेंचे जे प्रोटेस्ट करता तेंच्या कडल्यान जातले चिंबेलकारां कडल्यान जातलेच बट एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॅमिली आमी सगळे ह्या गांवांतल्या लोकां वांगडा आसा आनी जो मेरेन हो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट जो आसा तो स्क्रॅप जायना तो मेरेन आमी लोकां वांगडा रावतले देव बरें आमी आतां म्हटल्यार 2-3 दीस जाले आमी येताले पण सकयल केन्नाच पावंक ना तयार लेक म्हणटा ते पळोवंक ना पण आयज आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॅमिली जी आसा ते सगळे हांगा तयार लेक पळोवपाक येयले आनी जेन्ना एंट्री मारतात आमकां स्वर्ग अशें फिलींग येयलें कित्याक हांगा सहभोंवतणी एक आमचो सेम जो आसा तो खूब बरो सेम आमकां दिसून येता आनी हेकाच लागून जेन्ना खूब जाण उलयताले की चिंबला कितें आसा हें ते स्वर्ग तेका लागून चिंबेलकार जे आसा ते फायट करता आनी जेन्ना प्रत्येक वेळा त्यांचो आवाज असो जावं तो IT पार्काक लागून आसूं जावं युनिटी मॉलाक लागून आसूं जावं प्रशासन स्तंभा खातीर आसूं तेजे अगेन्स्ट तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फायट करीत आसा आनी हें जे स्वर्ग आसा हें सांबाळपाक जाय हें गोंयचें स्वर्ग आसा आनी गोंयकारांचें स्वर्ग आसा हें सांबाळटलें नाल्यार प्रत्येक गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा रिसंट इन्सिडंट तुमकां सांगता जेन्ना ते सॉयल टेस्टिंग करताले हांगा जेन्ना सॉयल टेस्टिंग करताले तांकां 6 मिटराचेर 4 मिटराचेर आनी 2 मिटराचेर तांकां उदक गावलें आतां उदक कशें गावता कित्याक सकयल जो रिजर्वर आसा वॉटर रिजर्वर आसा तो इतलो लागीं आसा म्हळ्यार खोल मारचें पडटा खरो बांय मारता जावं आनी कितें मारता उदक खूब डीप लागता पण हांगा सामकें लागींच्या हेजेर 2 मिटर जावं 4 मिटर 6 मिटराचेर तांकां वॉटर रिसोर्स मेळलो आनी हो रिसोर्स जो आसा हो गोंयकारांचो रिसोर्स आसा हो चिंबेलकारांचो रिसोर्स आसा हो सांबाळपाक जाय आमी समज हो सांबाळना आनी आमी समज फुडाकार घेयना नाल्यार हें जें स्वर्ग आसा आनी हें जो आमचो सेम आसा आमचें उदक जें आसा हें उदक सोंपतलें
हांव परत एकदां जशें मनोजान सांगला की सगळ्यांनी एकजूट जावन येता ते 4 तारखेक हे स्वर्ग वाचोवपाक हे गोंय आमचें आनी हे चिंबेल गांव जो आसा हो जो देवीचो स्थळ आसा हो सांबाळपाक आमी फुडें येवया. सगळ्यांक मागता की 4 तारखेक तुमी सकाळचे 10 सुमार सगळे एकजूट जावया. ह्या सरकाराक दाखोवपाक जाय की हे गोंय जें आसा हे गोंय तुमचे बापायचे न्हू. तुम्ही येवन आपणाक जाय तशी कारस्थाना करता गोंय काबार करपाक लागून गोंयकारांक सोंपोवपाक लागून. आनी आयज तुमी पळयता आसतले सगळे लोक जे आसा ह्या स्वर्गाचे हे तळें आसा ह्या तळ्याचेर आपणाची भाजी पिकावळ सगळी करताली. उदक जाय जाल्यार उदक हाडटाले. आमकां खबर आसा कित्याक आमच्या हे सायडीच्यान आमचो मवया गांव आसा, सातान गांव आसा, हो सरावंडींग गांव आसा. हे सायडीच्यान चिंबेल गांव आसा. सो हे सरावंडींग गांव जो आमचो मिलिटरी कॅम्प आसा ते सायडीच्यान सगळो कनेक्टेड आसा. ही सगळो एंटायर बेल्ट जो सगळे उदक जे आसा ते हांगा रिजर्व येताले ह्या लेकान येताले. आतां तुमी पळयता आसतले उदक भरलेलें आसा. सो हे आमकां फाल्यां रिसोर्स समज कितें जालें कितें घडलें उदक ना जाल्यार हे आमकां रिसोर्स आसा हो लोकांक मेळटलो. आनी फुडें अशें समज आमी अशे प्रोजेक्ट हाडीत रावले जाल्यार हो रिसोर्स काबार जातलो. हांगा फाटल्यान तुमी पळयता आसतले जो जागो आसा तो ऑलरेडी कोणान घेतलेलो आसा आनी त्या जाग्याचेर ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न हो करता. हेच्या पयलू हांगासल्यान ऑपोजीट सायडीच्यान रोड बसून हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. थंय लोकांनी तांकां हाडयलो त्या टायमार स्टॉप केले. सो तुमी चिंतूंक शकता आसतलो दोग कितलो आसा तो. फाटलो आख्खो दोंगर आसा, सरकारी जमीन आसा, तसोच प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आसा. ह्यो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी डेव्हलप करपाक लागून हो षडयंत्र केल्लो आसा. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन सगळे कोणूय आसूं गोंयकार सगळ्यां कडेन की येता ते 4 तारखेक येवचे आनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करून हो प्रोजेक्ट भायर मारपाक लागून आमी सगळे चिमेलकारां वांगडा रावया आनी चिमेलकारांक आमचो सपोर्ट दिवया. देव बरें करूं. व्हडली करूया ते म्हणटा अशें लायनीन रावया. बरं वयल्यान फोटो घे. हे तसो वयर राव.